माजरींना माजरां अशें करून घेवन वयतालीं कळ्ळें आनी माजर पळय खंय पडलें दाखयता तुमकां काशी पडलें माजर कशें काडप तेका हां हे पळय काशी पडल्या रे तांकां पळय हात पावता हात पावता आनी का हॅलो गाईज वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे आसतले आणि तुम सगळ्या रामनवमीची परबी. आणि आज रामनवमी तरी सुद्धा म्हादेव गेला स्कुला क्लास घेवपा खातीर आणि ताका फाल साकून मेळपा ना म्हण डायरेक्ट मागीर 21 आय थिंक 21 क्लास घेवपा मेळटली. मिडल तो मेळ्ळ्या घेतलो क्लास पण तो क्लासी गेला आणि तुम्ही सकाळ पयलीं आसा ताका जेवण करून दिलें आनी मागीर आतां तो येतलो 6 o'clock नाल्यार 6:30 पळोवया कितल्या पावता तो. तेन्ना हांवें मातशें मागीर काम केलें आनी आतां जेवलें बी आनी घरा कडेन थोडेंशें काम केलें. आतां फकत मागीर उदक हाडपा आसा आनी बाणां उजो घालपा दोनी काम उरलां. हांवें ना कितें तरी ऑर्डर केल्लें तें डायरेक्ट मम्मी घरा कडेन त्या एड्रेसाचेर ऑर्डर केल्लें. सो म्हाज्या वयता आसतना मागीर तें पार्सल घेवन येतलो. त्या पार्सलाक कितें आसता म्हाका खबर आहा तुमकां बी दाखयता हांव त्या पार्सलाक कितें आसतें. आनी त्या दिसा तुमकां सांगलें ना डबो कितें हाडलो तो. सो त्या पार्सलाक कितें आसा खबर तें घालपाक लायलें बॉक्स हाडलेलें. ओके आतां ना सद्या पयलीं उदक घेवन येता जाल्यार म्हाका मागीर एकल्याक वचपाक भंय दिसतली तेज खातीर. उदक घेवन येयलें बाणा उजो घालता मागीर पळोवया कितें काम करपा पडटा तें. सो गायज आतां ना 6 जालें आनी म्हादेव येवपा आहा स्कुलांतल्यान. सो हांवें चिंतलें की म्हादेवाचें एक प्रँक करया म्हणून. सो तेज खातीर मोबायलान हिंग लायला स्टँडाक. एक मोबायल मागीर हाती आहा तो आनी कडेन फिक्स करता. जालो प्रँक जालो जाल्यार वी आर सक्सेसफूल नाजाल्यार पळोवया तो कसो रिएक्ट करता तो. ओके मेरा प्रैंक ना शायद फेल हो चुका है. आई थिंक महादेव ने मुझे देख लिया है. तो चलो आप उससे पूछते हैं कि उसने मुझे देखा कि नहीं. ये देखो चेंज करके आके बैठा है. ते बाग पळयलेलो ना पळयला खरें सांग पळयलो तें ना गो तूं पळयलोच ना खरें प्रॉमिस. म्हाका अशें दिसलें कितें म्हाका पळयलें म्हणून कळ्ळें पूण एक्चुली आनी मातशें रावलें जाल्यार शुवर तो प्रँक जाता आसलो. कांय ना आनी केन्ना करची तुजी प्रँक पूण तो व्हडलो मोठो आसतलो. ओके म्हाजे कडल्यान चूक जाली ती अशें रावपाक जाय आसलें. मागीर प्रँक म्हाजेरूच जाला. सो ओके तर पळोवया म्हाज्या विचारा आयची क्लास कशी जाली तुगेली. कशी जाली तुजी क्लास? जाम जालो दिसता. कितली वर्षां केली त्यानं? 8:30 स्टार्ट केल्ली 8:30 आनी मागीर 5:20 सोंपयली 5:20. लंच ब्रेक कितले वरां घेतलो? 1 वराचो 1 ते 2. हिम्मत देखो बंदे की यार हिम्मत देखो. इतली वेळ शिकोवपाक कोणाच्यान जाता. सकाळ 8:30 ते 1 म्हणल्यार वयस मागीर परत सांजचें मागीर त्या रिजल्ट हाडपा खातीर कितें कितें करपा पडटा न्हू. ह्या स्टुडंट्सांक मातशें समजोवपा जाय. सारकें न्हू? म्हाका दिसता मना पूण एक सायडान पळोवपाक गेले जाल्यार तेमचें जर सगळें सोडलें करपाक दिलें न्ही जाल्यार ते करतले ना करतले पळय हो विश्वास ना. सो तेका लागून कितें हांव पळय घेवन फुड्यान बसलो न्ही जाल्यार ते म्हाका स्वता विश्वास बसता की हां बाबा तो करतलो म्हणून. सो तेका लागून ते हांव क्लास घेता की खंयचे कॉन्सेप्ट आसा पळय ते मिस जावपा जायना. फ्रॉम स्टार्टींग टू एंड पर्यंत सगळें तें डिटेल घेवन बसता तेमकां. गुड जॉब गुड जॉब. सो गायस आतां म्हादेव न्हावपाक गेलो तेका सामको गरमी जाता खंय आनी म्हादेवान येता आसतना मागीर पार्सल हाडना बिकॉज तो ऑलरेडी जाम जाला आसलेलो
आमी जाल्यार आसता आमी जालें पळय फाल बी हांव गेले जाल्यार घेवन येतलें पार्सल आनी जेन्ना पार्सल येता खबर आहा तेन्ना दाखयता तुमकां ओके तेन्ना डिटेल डिस्कशन जातलें आयचो दीस म्हादेवाचो कसो गेलो तो ओके सो ह्या व्हिडिओ हांव हिंगा एंड करता आनी तुमकां फाल्यां मेळटा आनी फाल्यां म्हाका सुपरविजन बी आसा सो आयज म्हाका सगळी तयारी करपाक जाय फाल्यां वचपाची बेगीन वचून ओके आय थिंक पेपर तेंगेलो 10 स्टार्ट जाता पूण आमकां क्लासींक 9:30 वचपा पडटलें तेज खातीर म्हाका हिंगसान बेगीन वचपा पडटा आनी म्हादेव बी फाल्यां तो आपल्या आनी एक कॉन्फिडेन्शियल कामा खातीर वयता सद्या ह्या दिसांनी तेज खातीर म्हाका बसीन बी वचपा पडटलें आनीक सो फाल्यां कटकटी आसा त्यो फाल्यां सांगता तुमकां ओके सो आयचो व्हिडिओ हांव हिंगा एंड करता तुमकां मेळटा फाल्यां तितून सपोज कोणी चॅनलाक सबस्क्रायब केला प्लीज करात बाय